आज आणि फाल्या अशी घेतल्या अशा आम्ही अपेक्षित केले आसा. आज आमचो 26वा वर्धापन दीन. त्या निमतान सकाळ फुडें काकड आरती जाल्यो. दीसभर सगळो कार्यक्रम चालू आसतलो. दनपारां आतां अभिषेक जातलो न्हू. परत दनपारां ते आरती आसतल्यो. तेजे नंतर महाप्रसाद. तसोच परत सांजची परत आरती आसा, पालखी आसा आनी तेजे नंतर परत लेट पर्यंत महाप्रसाद आसा आनी मागीर तेजे नंतर एक प्रोग्राम आसा. एक प्रमोद मिटींग म्हणून तेजे एक कार्यक्रम आसा. जे प्रमोद मिटींग म्हणजे तेणे जेन्ना ही मुर्ती स्थापन केल्ली तेन्ना ते शिर्डी पुजारी म्हणून काम करताले. तेन्ना ही मुर्ती तेणी स्थापन केली चर्च पयली. सो तेंची एक इच्छा आशिल्ली हांगा कार्यक्रम करपाचो. पण तांकां ते कमिटी तर्फे तांकां सांजचे आमंत्रण दिलां. तो कार्यक्रम जातलो. आयज पयलो दीस काकड आरती जाल्ली आसा. 2 दिसांचो कार्यक्रम. हांव सगळे भक्तगणा कडेन मागता की
आणि समोरी साईबाबाचो हो जो मंत्र आसा तो मंत्र मनात दवरून सगळ्यांनी हांगा 2 दिसाच्या कार्यक्रमात भाग घेवचो, सगळ्यांनी देवाचें दर्शन घेवचें आणि हो कार्यक्रम मोठो करचो अशें सगळे भक्तगणां कडेन मागता. आमचो 26वा बाबाचो मुर्ती स्थापने वर्धापन दिसाचो महोत्सव आयज पासून चालू जाल्लो आसा आनी हो आज आनी फाल्यां आसतलो. आमचे साई सेवक जे आसा ते साई सेवक इतले आमची बाबाची सेवा करतात, सगळे काम धंदो सोडून हांगा 2 दीस सामके उपस्थित आसतले आनी कितले भाव विकेले म्हणून तांकां कांयच परवो ना. कितले भाव विकेले ते समर्थ आसात बाबाची सेवा करपाक. आज दीसभर बाबाची सेवा करपाक ते तयार आसात. दनपारची बाबाची माध्यनाट्य जातली, त्यानंतर बाबाचो महानिवेद जातलो. परत सांजच्या 6:15 वरांचेर बाबांची धूप जातली. त्या उपरांत 7 वरांचेर बाबांची पालखेंतल्यान मिरवणूक जातली. तशेंच फाल्यां परत दीसभर बाबाचे देवकृत्य कार्यक्रम जातले. दनपारां पूर्णाहती जातली, घराणे जातले, महानिवेद आसतलो. त्या पयलीं बाबाची माध्यनाट्य जातली आनी सांजच्या 6:15 वरांचेर बाबांची धूप आरती जातली. सांजच्या परत 7 वरांचेर पालखींतल्यान मिरवणूक जातली आनी मागीर वैशाली माडे ही आंतरराष्ट्रीय किर्तीचे जी गायिका आसा सारेगमप विजेता मराठी आनी हिंदी टायटलाची जी विजेते आसा तांचे तर्फे तांचो आयज कार्यक्रम आसतलो फाल्यां. आनी आयज आमचे आदले शिर्डीचे मुख्य पुजारी प्रमोद मेडी हांचो सदाबहार भक्तिगिताचो कार्यक्रम जातलो. तरी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित रावचे आनी सगळ्यांनी